दर एका गजालीचेर उलोवपाचें लायसन चर्चिलाक कोणें दिलां अशें विचारीत कुडतरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्डान चर्चिलाचेर उतरांचो फार केलो. हांव आनी म्हजी फामील असो वागिल्ल्या कारणानूच चर्चिल अपयशी जाला अशेंय रेजिनाल्ड म्हणटा. तशेंच कुडतरेच्या लोकांक तांणी कोणाक मतां मारपाची हें सांगपाची गरज ना, तें तांकां बेस बरें खबर आसा आनी चर्चिल आतां आपल्याक हारोवपाचे यत्न करून थकला अशें रेजिनाल्डाचें म्हणणें आसा. On all this तुमचं? See, first I want to tell you the difference between Churchill and me. I have got elected, people have elected me. I have told him many times that people of Curtorim constituency don't require Churchill to tell them whom to vote. कितलेदा सांगला तेका. आतां तो मातशेलो मातशें म्हातार जाला, so it's okay, I have no issues. आमी म्हातार जावपा आहाय, सो let's respect म्हातारपण. सो ताका कोण लायसन्स दिलां सगल्यांचें उलोवपाक? ताका लोकांक रिटायर केला. Gracefully he should retire, gracefully accept the people's verdict and retire. ते अजून एक गाबा जायना तेगे ईव्हीएम्साचे घाण आनी घाण, ते ते पचके जोक करून अजून देखून तेगे जायना काबार. आतां तो कोणा जॉयन जाता, कोणा जॉयन जायना, that is his headache. I have no issues with him. He joining anybody he wants. But the difference is I work for the people and Churchill's game is I, me and my family. तेका आनी कांय ना politics. There he has failed. If he wants to tell us where we have failed, I don't mind. We are bound to improve. But I am telling him he has failed on one issue is I, me, myself, my family.